काल आज आणि फाल्यां. काल आज आणि फाल्यां कार्यावळीक देश विदेशांतल्या दायजी वर्ल्ड 24/7 वीक्षकांक म्हजो माया मागोसो नमस्कार. म्हजें नांव मेल्विन रॉड्रिगीस. हांव आयचे कार्यावळीचो येजमानी. आज म्हजे सांगात ह्या स्टुडियोंत तुमच्या हुजीर हजर आसा. आपल्या 80 वर्सांच्या प्रायर जल्मोत्सवा संदर्भार अनबीटन पाथ्स म्हणलें पुस्तक लोकार्पण केल्लो. इजय तशें रुजाय फिरगजांनी सहायक विगार जावन वावुरिल्लो. होस्पेट कटपाडी बेळमान फिरगजांनी विगार जावन सेवा दिल्लो. मंगळ ज्योतीचो पयलो निर्देशक, मंगळूर विश्वविद्यालयाच्या चेअर इन क्रिश्चॅनिटीचो आदलो प्रोफेसर तशें हेड ऑफ द डिपार्टमेंट, आनी आपल्या इगर्जे भितरल्या सुटके वावरा खातीर हर्बर्ट हाग प्रशस्ती जोडिल्लो. आनी फाल्यांच्या दिसा मंगळूरच्या टाउन हॉलांत सद्भावना सम्मान स्विकार करचो फादर जॉन फेर्नांडीस. फादर जॉन, तुमकां काल आज आनी फाल्यां कार्यावळीक दायजी वर्ल्ड वीक्षका तर्फेन माया मोगोसो येवकार. बाबू मेल्विन, तुज्या येवकाराक तुका देव बरें करूं. ह्या दायजी वर्ल्ड 24/7 कार्यक्रमांत पयले पावटी वांटेली जावंक म्हाका मस्त अभिमान भोगता, मस्त खुशी भोगता. तुमकां देव बरें करूं. फदर, आमी शिदा शिदा ह्या कार्यक्रमांत सवाल हांव विचारतां तुमचे कडेन. जाय हे अनबीटन पाथ्स पुस्तक तुमचें आयले वार प्रगट जालां. हे 80 वर्सां प्रायेचेर तुमचें प्रगट जालां. हें पुस्तक 60-70 वर्सांचेर कितें येवना? म्हाका 75 वर्सां जाताना, 70 आनी 75 वर्सां जाताना हांव निवृत्ती जालो. निवृत्ती जाता म्हणसर तुवें ओडोळ सांगले प्रमाणे फिरगजांनी सहायक जावन, ताचे उपरांत हांव मंगळ ज्योती डिरेक्टर जावन, ताचे उपरांत विगार जावन, ताचे उपरांत सेमिनरींत 7-8 वर्सां शिकोवन, ताचे उपरांत चेअर इन क्रिश्चॅनिटीच्या वावरांत आशिल्लो. ताचे इडांत म्हजो वावर जावनच आशिल्लो. ह्या सर वावरा मदें कितेंय पुणी एक बरोवचें या म्हजे सगळे जिणेचेर दिश्ट घालचें एक चिंताप येवन आसलें म्हाका. हांव 50 वर्सां 60 वर्सां जाताना म्हाका एक संवय आशिल्ली म्हज्या सहा वावराड्यांक सांगता, आमी करच्या कामांचेर एक नदर घालून ताचें विश्लेशण करूंक. ओके. पूण तें बरोवन काडचें चिंताप नासलें. ओके. पूण आतां 70 वर्सां जाल्या उपरांत, 70 आनी 75 वर्सां जाल्या उपरांत हांव निवृत्ती जालो. आतां वेळ आसा म्हाका. ओके ओके. आनी एक म्हाका भोगलें कितें, वो एक ऐन वेळ आमी एका खेळांत या एका चळवळींत एका झुजांत म्हणल्यार बरें आसताना आमकां तें खंय सुरू जालें, खंय मुखार वता तें दिसना. समा आमकां तें रावल्ले तक्षण एकच आमी पयस वसून या वयर वसून ताचेर एक गीता नदर घालूं येत आनी सगळें जिणी पळोवं येत. तुमी एक क्रिस्तांव याजक. हय. हें अनबीटन पाथ्स म्हळ्यार आमी कोंकणीन कांय जरनांतल्यो वांटो म्हूण येत कोण ना. हय. हें आतां पुस्तक आमचे इगर्ज मातेचे वडील वाचल्या उपरांत हें पुस्तक फादर जॉनाच्यो वांकड्यो वांटो म्हूण समजूंचें नासलें. वय, हातूंत दोन सवालां आसात तुजी. ह्यो वांटो अनबीटन ह्या झरोवंक नातल्यो ह्या झरनांतल्यो त्यो वांकड्यो गी म्हळें. एक वाट वांकडी ह्या सारकी हें खंयच्या मापान आमी मापता म्हळें. समा म्हजें माप हांवें म्हज्या आदर्शा प्रमाणे म्हजें माप जेजूची शिकोवण आनी जिणी. जर तर त्या वाटेन त्या दिशेन पुणी ही वाट वेता तर ती सारकी. दुसरें सवाल आशिल्लें इगर्जेचे मनीस हें कशें काण घेतात म्हणून. इगर्ज म्हळ्यार कोण गे म्हळ्ळें एक सवाल हांगा. आमी चडावो चिंता हांव इगर्जेचे मनीस म्हळ्यार बिस्पू याजक धार्मीक हें आमच्या मतींत रिगनूच केलां. आमच्या याजकांच्या मतीं ती आसा, लोकांच्या मतीं ती आसा आनी परगड जिणयेन ती हांव थोडे पटी पळयतां. पूण जेजूचे पटलाव जरी कोण या जेजून सुरू केल्लें तें चळवळी म्हणाचें आंदोलन हाचें सांदे कोण
कोण ताजे थंय पत्त येता आनी ताजे शिकोण प्रमाणे जी येता ते देखून इगर्जेचे जण म्हळ्यार म्हज्यो ह्यो वांटो मानून घेतिल्ले आसात. कोण आमच्या समाजांत कश्टतले, कोणच्या समाजांत पयस आशिल्ले, ते ताणें ही वाट मानून घेतल्या म्हणून म्हजी अभिप्राय. येरांनी खंयच्या वाटेन मानून घेतल्या, कोणाक आमी वडील म्हणटा हांव, जेजूच्या पटलेवदारा मदें तुमच्या मदें व्हड आनी ल्हान, ग्रेक आनी जुदेव, यहुदी असो नजो, दादलो आनी स्त्रीसयत असो नजो, तुमी सगळे भाव भयणी म्हूण जेजून म्हणलें तें असो. ताणी मानून घेतलां हें घेवना, थोडे फावटी मानून घेवंक ना, थोडे फावटी तांकां तें सारकें म्हूण दिसना जावयेत, पूण हांवें म्हज्या चिंतपा प्रमाणें खंयचें माप म्हाका दिल्लें त्या मापान चलोवंक नेटां काडूंक प्रयत्न केला. वो बरें, तुमी तुमची आवय तुमकां 7 म्हयन्याचे गुरवार आसतना तुमचो बापूय सरुल्लो म्हणटना तुमी तुमच्या बापायक पळोवना, बापाय म्हणली कल्पनांस तुमकां ना कोणना, तुमी एक याजक जावन आमच्या बापाचे मागणे म्हणटात पळया, तांतलो बाप तुमचो कोण, कांय तुमच्या आवयक आंजलीन मच्छोदक तुमी कांय तें स्थान दिलां कांय? हांवें हें सवाल म्हज्या बुकांतच उठयलां, तुवें भोवशा ते सारकें पळयलां जावयेत. हांवें त्या वेळार ह्या विशयांत चिंतूंक ना. हांव मागीर म्हजें देवशास्त्र शिकलो, मागीर त्या शिवाय आमी क्रिस्ती शिक्षण कशें दिवचें, क्रिस्ती शिक्षण जे पेडागोजी ताची भुरग्यांक, तरणाट्यांक, व्हडांक कशें शिक्षण अर्थाबरीत करचें म्हणून शिक्षणशास्त्र, क्रिस्ती शिक्षणशास्त्र शिकतना म्हाका निजाकी भोगलें. आमची धार्मीक चिंताप जावयेत, आमचे सामाजीक चिंताप जावयेत, हाचें मूळ आमी ल्हान आसतना आमच्या भुरग्या बाळपणार भोगिल्लें, चिंतिल्लें, शिकिल्लें आनी तें आमी उचारिल्लें तें आमच्या जिणेंत जाता. उदाहरणाक मोग म्हणलें चिंताप आमकां पयलें येना, मोग भोगता सर्मा. तो मोग म्हाका मेळिल्लो या हांवें दिल्लो, तो मागीर ताका खंयचे एक चिंताप आनी दिल्लें जावयेत. तशेंच तुवें सांगलें हें सवाल भोव अर्था भरीत. हांव मागीर चिंतूंक लागलो, आमी देवाक बापा म्हूण उलो मारता, हांव बाप म्हळ्यार कितें? त्या शिवाय देवशास्त्रांत मागीर आमच्या आजकालच्या चिंतपांत आमी भोगलें पुरुश प्रधान गी आमचे समाज, समाज पुरुश प्रधान जावयेत, पूण आमचो धर्मय पुरुश प्रधान गी म्हळ्ळें. देवाक बाप म्हणा जाय गी, आवय म्हणा जाय गी, या हांच्या ताच्या फाटल्यान ताच्यान चड जावन मिरवून कशें चिंताप आसा गी. हांव म्हज्या धर्म शास्त्र संशोधनार वेताना मूळ धर्म आसात आमचे आदिवासी या हांगा आमच्या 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 डिस्ट्रिक्टांत ती आतां आमी कोणाक कोरागास म्हणटा हांव, तांचे धर्म थोड्या मापान आनी आफ्रिकांत आनी ऑस्ट्रेलियांत एबोरिजिनल्स, मागीर अमेरिकांत आतां आमी इंडियन्स म्हणटा रेड इंडियन्स, तांचे धर्म थोडे मापान अध्ययन केलां हांवें. तांच्या धर्मांत मूळ या कितें आमी दैवीक म्हणटा ती एक बायल आवय गाया म्हणलो शब्द आसा. ह्या भारतांत ती थोड्या मापान हिंदू धर्माच्या फाटल्यान दोनूय आसा, देवा आनी देवी, हर एका देवाक देवी आसा अशें म्हणटना हांव पत्तून पवित्र पुस्तकां पाटी गेलो. पोरनेसोल्यान पळयतना आमी ते यहुदी ते पुरुश प्रधान मनीस म्हणून ताजो धर्मी पुरुश प्रधान जालो तरीकी देवा विशयांत उलयतना उदाहरणाक देव दयाळ म्हूण उलयतना ते दयाळ म्हणलो शब्द हिब्रू भाशेन फेमिनीन म्हणटात कोंकणींत स्त्रीलिंग स्त्रीलिंग दयाळ म्हणलो शब्द आनी देवाक दिवचे सभार शब्द ते स्त्रीलिंग आनी हे कडेन सांगलां मुसू कडेन सांगलां देवाक आवयक सरी केला.
आवय आपल्या भुरग्याक विसरत पूण हांव विसरोचो ना. आवयच्या मोगा बरी म्हजो मोग अशें मागीर जेजूच्या जिणेंत येतनाय स्त्री आवय हाका मस्त प्रधान आसा. देखून म्हाका भोगलें हांवें भुरग्यांक शिकयतना हांवें चिंतना देवाक माय या माय बाप म्हणचे सारकें हांव ही थोडे पटी मागण्यांत म्हणटा. म्हाका एक पटी कोणाक ही आमच्या वडिलांनी सांगलें आसा तशें म्हणूंक नजो. हांवें सांगलें म्हज्या चिंतपा प्रमाणे आनी वांजलाच्या चिंतपा प्रमाणे देव माय बाप. बो बरें, तुमी पांगळान जल्मल्यात, उद्यावरांत शिकल्यात, मिसाक मात उडपी केलेल्यात, पाद्रवादो आनी प्रोपगांदाचे वांटे फांटे मात्र न्हय, आर्थिक स्तराचेर जावं दी, जाती आदाराचेर जावं दी, आमच्या समाजान आमकां देखच्यो रिती भोव ल्हानपणारच तुमी समजूंक लागल्यात. निजायक हातूंतल्यान तुमी कितें शिकल्यात? आमच्या समाजांत थरा थराचे भेदभाव आसात हे हांव शिकोंक पडलो. मुस्त तराचे भेदभाव आसात. थोडे सांगचे जाल्यार एक आर्थीक परिस्थितींत ग्रेस्त आनी दुर्बळो या बळवंत आनी बळनातुरलो म्हळ्यार समाजांत भाग भाग जाल्यात. तांचे तांचे प्रत्येक जावन हे दोन भाग आसात. समाजांत शोशण करतलो या शोशीत जाल्ले म्हणून अशे भाग उपजवून सुरू जाल्यात. त्या शिवाय समाजांत धर्मा मदे पंगड जातात. तो धर्म वो धर्म म्हणून आनी आमच्या भारतांत जाती वर्णभेद ते आसात. आनी आमच्या इगर्जे भितरच कथोलीक इगर्जे भितरच दुसऱ्या दुसऱ्या कारणाक लागून एक उदाहरण तुवें दिलें पद्रवादो प्रोपगांदा आमच्या लोकांक काय म्हाका दिसता एक एक तुमी तसो विवर दिला बरो पद्रवादो आनी प्रोपगांदा म्हळ्यार कितें. पोर्तुगाला जावन गोंयांत क्रिस्ती शिकोवण आयली क्रिस्तांव शिकोवण आयली. पुर्तुगालाची इगर्ज धर्मसभा तवळो सरकारात हांव तांचे सांबाळ घेतली सरकारात हांव पोशण घेतली. देखून पद्रो वादो म्हळ्यार पेट्रनेज इंग्लीश भाशेन पोदोर न्हू आमी म्हणटा म्हळ्यार ते इगर्जीचो पोदोर न्हू सरकार म्हळ्यार राय. आनी त्या शिवाय मिशनरींक त्या ह्या जागांक सांबाळ दिवचो ताणी आसलो. पूण रोमा लागीं पापसाहेबा लागीं तांकां संबंद पापसाहेबा आमच्या शिकोवणेंत आनी उदाहरणांक बिस्पांग नेमक करतना आनी रायान म्हणजे सरकारान तीन नांवां दिवंक आसलीं. तांचे पैकी एक ताणें नेमक करचें आसलें. जर तर सरकाराक कांय ओपना ते पापसाहेब ओपोवंक ओपनातलो. देखून पूण अशें आसता थोड्या तेंपान पापसाहेबान म्हळ्यार रोमान जावन ताणें आलोचन केली आमकांय ह्या मिशन गांवांचेर इल्लो चड प्रभाव घालूंक जाय. देखून आमी प्रोपगांदा फिदे म्हळ्यार एक रोमांत एक कॉंग्रेगेशन आसा. रोमाचें काम दुसऱ्या दुसऱ्या वाटेन आसा. एक मिसांव गांवांक कशें पळोवचें म्हणून ताका प्रोपगांदा फिदे म्हळ्यार भावार्थ विस्तारचो म्हूण तो भावार्थ विस्तारचो मेळ ताणें थंय तावनच मिशनरीक धाडूंक सुरू केले. आनी तांचे बिस्प रोमांत तावनच नेमक जातले. देखून गोंयांत थावन आयिल्ले आमचे क्रिस्तांव सुरवेर ते थडावाद पद्रवादोचे आसले. पूण रोमांत थावन आयिल्ले मिशनरींनी क्रिस्तांव केल्ले ते प्रोपगांदा फिदे जाले. तशें म्हणटना हांगाचे कोडियाळचे कोडियाळचो लोक थोडो गोंयाच्या बिस्पा घाल आसलो. थोडो त्या वेळार वेरापल्लीच्या बिस्पा घाल आसलो. वेरापल्ली म्हणल्यार कोच्चीन थंय थंय प्रोपगांडाचो बिस्प. आनी देखून हांगा वांटे फांटे जावचे. ल्हानपणार तुमी हे दोनी पळयला म्हणजे उद्यावरांत एक इगर्ज उडपींत आनी एक आनी एक अधिकारा घाल आसली म्हणजे ते वांटे फांटे तुमी त्या वेळार पळयल्यात समजल्यात. आनी एक ताका आनी एक तांतू कितें जालें म्हळ्यार पद्रवादोंत आनी प्रोपगांदा म्हणटा लागीं लागीं दोनी गरजेर उडपी आनी उद्यावर कल्याणपूर वयली इगर्ज आनी सकयली इगर्ज किरे आनी किन्निवळी होस्पेट आनी थाकोडे अशें आसतना
थोडे मापन खी आमचे जाती कास्ट तंतू बरसून गेल्यात. पद्रुवा दोगर एका एका कुळयेचे जाल्यार ते प्रभाकर आम्ही त्यांच्या सांगात वचून हांव आम्ही आका येता म्हणत देखून उडपीचे आपणाक बामण म्हणटले. आम्ही उद्यावर जियेतले हांव म्हजे पूण उडपी आमचे सगळे बाबतीन थंय जायचे आसलो कुंभार थंय जायचे आसलो मागीर आमकां त्यांनी हांगा उद्यावर येवकी सोडलें. पूण एक कितें म्हळ्यार म्हज्या बापायचे आज्याचे मोर्न पुरा उडपीच जाला. हांगासर तुमच्या टी व्ही स्क्रिनाचेर येवच्या टेलिफोन नंबराक तुमी फोन करून आमकां सवालां विचारूंक अवकाश आसा. तुमी तुमचे अभिप्राय दिवंक जाता. फादर जॉन, दुबळीकायाचेर जैत वरोवंक तुमच्या आवयन काडिल्ले कश्ट हे पुस्तकांत वाचताना जायकी दोळ्यांत दुकां येतात. एक दीस तुमच्या घरांत जेवणाक कांय ना म्हणून सकाळीं मडे तुमची आवय उठली आनी सावकारागेर वचून माडाक माडाच्या मुळांक उदक घालूंक रावली. त्या वेळार खंय तिका एक जळजळची चार आण्याची पावली दिसली. तूं आज चिंतना कांय हें देवान तुमच्या खातीर केलें आजाप म्हूण लेखताय या तुज्या जानवाया मुखार ह्या आजापांक कांय अर्थ आसा? हें घडीत मायनंच म्हाका सांगिल्लें तें हांवें तिणें सांगतनाय तिणें म्हणलें अजा पिथारान म्हाका ती पावली दिसली म्हणून तिणें हें चिंतू ना देव येवन थंय ती पावली दवरून गेलो म्हणून त्या अर्थार अजाप न्ही. त्या शिवाय हांव मागीरच्या चिंतपा प्रमाणे चिंता अजाप ह्या थराचें न्ही. आमी बायबलान जाल्यार अजाप म्हळ्यार ते एक फवाडा म्हळ्यार बरी चिंता हांव हें जेजूनी करूं ना. अजाप आमच्या पवित्र पुस्तका प्रमाणे मनशांच्या संबंदांत मनशां आनी देवाच्या संबंदांत एक नवो अध्याय एक बदलावण उदाहरणाक जेजून केल्लें अजापां गुर्त म्हूण सांगल्यात वांजेलांत गुर्त म्हळ्यार देवाच्या राजाचें गुर्त. येदोळ स्वार्थी आसलो मनीस आज जर निस्वार्थी जायत जाल्यार येदोळ एक लागीं संबंद तुटयल्लो मनीस आज संबंद संबंद परत्या नवो करता जाल्यार येदोळ आपणा लागीं खांय नातिल्लें तें लोकां थावन ताका मेळ्ळें जाल्यार ते एक अजाप मनीस. पूण आजकाल अजापां करतले मुस्त आसात. अजापां एका तरान मानसीक जावीत सायकोलॉजिकल ह्या हिलर्स म्हणून सगळे आनी आमच्या भोंवतणी हिलर्स म्हणून थोडी हिलींग सेशन्स इनर हिलींग आनी पुरो करतात ते सारके न्ही निजाकी अजाप नवीन चावला मदर थेरेसा विशांत बरोवन म्हणटा तिचे जिणींच एक अजाप. ओके. आनी फाटल्या दिसांनी आदीं एकल्याक सांतपूण पासार जें जाल्यार ताणें कळ्ळें पूण एक विचित्र घडीत घडीत अजाप जाय जे म्हूण म्हणटले. आतांचे बाप साहेबान मदर थेरेसा की तशेंच म्हणलें तिची जिणींच एक अजाप. त्या शिवाय सावथ अमेरिकांत माटतीर नेल्लो रोमेरो ताजे माटतीर पडूनच अजाप. एक कॉलर आसा हांगासर कोळाळगिरी तावन. हॅलो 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 तुमचे नाव आणि नाव सांगा. रेड्रीन कोळाळगिरी तावन. रेड्रीन कोळाळगिरी सांगा किती सांगून आसा तुमकां सांगा. ना भद्राबानी मेडिकल कॉलेज चलोवची सारखी आम्ही त्या सवालाक येवना अजूनही. तुका किती सांगूक आसा? म्हाका सांगूक घातले इशेत म्हळ्यार बंगलोर आणि उडपी देशीज म्हळ्यार आमची इंजिनियर कॉलेज या दुसरी कॉलेज म्हणली आमच्या क्रिस्तांवच्या हातून ना. सारखे सांग. ते म्हळ्यार आम्ही क्रिस्तांवच्या पत्राबानी आमकां उमेद दिवंक करीजे म्हणून. देव बरें करून रेड्रीन ह्या सवालाक आमी मागीर एक जाप दिता ताचे अभिप्राय कितें आसा म्हणून आमकां क्रिस्तांवांक उमेद दिवंक आमी इंजिनियरींग कॉलेज मेडिकल कॉलेज सुरू करीचें म्हणटा तो त्या सवालाक आमी मागीर या. पूण ताचे पयलें म्हजे अनेक सवाल आसा तुमकां. तुमच्या भुरगेपणार
तुम्ही भारताचे सुटके चळवळ जी आसा ती तुम्ही पळयल्या. उद्यावरांत बोशा जे प्रोसेशन वेतात इंक्विलाब जिंदाबाद तुम्ही बोबो गेल्यात. आज 80 वर्सांच्या हुमरा रावून पळयताना या एका सुटकेचो अर्थ कितें म्हणून तुम्ही समजतात? इन्किलाब जिंदाबाद नाही, इन्किलाब जिंदाबाद जय जवान जय किसान, महात्मा गांधी की जय, पंडित नेहरू की जय म्हणून त्या वेळार भारत माता की जय ते आसलें. ते हांव इस्कॉलाक पयले पटी आयिल्लो 1940 ते आमी कंटिन्यू. एक कॉलर आसा जॉन एम परमानूर. हॅलो जॉन, तुम्ही या. हॅलो, या उलय उलय. हॅलो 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 हॅलो, सांग सांग जॉन. बेसांग दिया फादर वडले बेसांग सांग. हॅलो, गुड इव्हनिंग. गुड इव्हनिंग मेलविन. गुड इव्हनिंग, या देव बरी सांग दिया फादर. येस, आज एक कार्यक्रम पळयताना म्हजी प्रतिक्रिया अशी आसा, पाद्र्याब व्यापारी जाताना भवार्थ ग्राहक जाता, कुरी जळता उजो नसताना फुटेंश्यो कोणश्यो रास रास किरलातात. हाका तुमची प्रतिक्रिया कशी आसा पादर? म्हाका तुजे चिंता भोव बरं दिसता. हांव आमी हांगा उलयता हांव म्हज्या जिणये विशयांत आनी म्हज्या बुका विशयांत. हातूंत तुका खंय म्हणी पाद्री व्यापारी जाल्ले दिसले गे? ना, ताजे कांय जालां, पूण तुमी उलयत उलयत तुमी सांगीत. ना, तुवें सांगचें सारकें. म्हजेय चिंताप अशें आसा, व्यापारीकरण दुसऱ्या दुसऱ्या धर्मांचें आनी दुसऱ्या दुसऱ्या जिणयेच्या शेतांचें जाता आज काल, आनी हें सारकें न्हय, आनी हें देवाक विरोध. देवाची आनी दुडवाची आमी सांगता चाकरी करूंक जायना. एकच एकाची या अनेकाची. आज काल धर्माच्या तरान दूड उपून जावंक या दुडवचो अहंकार दोडूंक पळयतात, हें सारकें न्हय म्हणून म्हजी अभिप्राय. बरें, आमी सुटकेक पाटया. सुटकेचो अर्थ कितें म्हूण समजतात आज तुमी? होय, एक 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 वाक्यान. होय, सुटका खाली राजकीय अंत मात्र न्ही, हेरांचें आडलतें चुकोवचें मात्र न्ही. सुटका म्हळ्यार आमी इंटेग्रल लिबरेशन म्हणटा, म्हळ्यार मनशान एक ताच्या आर्थीक समाजीक शोशण येतावन भायर येवचें, मनशान ताच्या आत्मीक शोशण येतावन भायर येवचें. आमी कितें म्हणटा हांव, मनशाक आशिल्लें भंय, मनशाक आशिल्लें मागीर सुटका सगळ्या मनशाची. एक सवाल आसा म्हाका. क्रिस्तांव धर्म मात्र व्हरतो उरले पुरो अनुभव वरती, हेर पुरो आसात ते बोंब्यांची पुजा करचे, देवसाराची पुजा करचे, अशें आदी क्रिस्तांवा मध्ये चिंता आसले ते आतांय आसा. यक्षगान बायलाटा पळोवचे म्हळ्यार ही पातक म्हूण समजून जे क्रिस्तांव आजही आसात. असले एका चिंतपा जावन सुटका दिवंक तुम्ही कितें प्रयत्न केला? होय, म्हजो भूक सारको आसलो जाल्यार मस्त प्रयत्न केला, आनी थोड्या मापान ताका यशस्वी मेळ्ळ्या म्हणून येता. हांव ल्हान आसतना हें चिंतप आशिल्लें आनी म्हज्या काळजांतय आशिल्लें. हांव थवळूच आमच्या इगर्जीच्या इस्कॉलांत पयलें शिकिल्लो, मागीर उद्यावर इगर्जी इस्कॉलांत, मागीर खटपाडी कोंकणी आनी चलोवच्या इस्कॉलाक आयलो. त्या वेळार म्हाका हिंदू धर्म म्हळ्यार तितलो वायट न्हय म्हणून भोगलें, आनी तांचे सांग तांची नडतें तांचें हें पळयतना. ताजे उपरांत हांव म्हजे शिकपाक म्हणून पुना गेलो. पुना हांगासर एक कॉलर आसा फादर, एन्ड्रू एल डिकुना बीजे. हॅलो एन्ड्रू. हॅलो एन्ड्रू, उलय उलय. देव बरी सांग देव तुमकां. सवाल आसा फादर जॉन फर्नांडीस अज्ञपा विशयांत उलयताना म्हाका येयलें कन्फ्युजन बघलें. कन्फ्युजन कळ्ळें म्हळ्यार फादर जॉन फर्नांडीसान एक अर्थ दिलो अज्ञापांचो, पूण आतां एक सांत सांतीन एक विंचवण करताना, सांत सांतीन म्हण करताना, आतां पूर मदर तेरेझाक करताना अज्ञापांची एक बुन्याद गरजेची म्हण आमची पोवी सभा सांगता. ते अज्ञाप हे अज्ञाप जाले आनी त्यावरून ती सांतीन जाली म्हण. तशें जाल्ल्यान म्हाका कळ्ळें, फक्त आमी लोकांक हें कन्फ्युजन कित्याक करता
आम्ही आता बुकार बरयताना व आम्ही चिंतपाचेर कलेन बरयताना एक सांगता हांव आनी इगर्जेंत आनीकच सांगता हांव स्पश्ट कितें आसा म्हणून जो हे म्हजे सवाल देव बरें ग्रँड रो तुजे सवाल शिदा शिदा आसा फादर जाप दितलो हाका वय बरें सवाल आमी ह्या जागी आमच्या कितें म्हणटात आमच्या देवशास्त्रांत प्रगती जावचें सकडी सांगाता मानून घेवंक तिके खस जाता तांकां अजपा म्हळ्यार ताजो मूळ अर्थ वांजेला प्रमाणें पळोवचो जाल्यार अजपा मनशां मदलो संबंद ह्या देवाच्या राजाचो गुर्त म्हणून थंयसर सांगलां देवाच्या राजाचो गुर्त म्हळ्यार देवाच्या राजांत दुकां पुसून वयतलीं देवाच्या राजांत मनशा मनशां मदलो मनशा सृश्टी मदलो आनी मनशा देवा मदलो संबंद नवो जातलो वो संबंद जावंक सुरू जाताना ताजी खुणा खंयसर आसा ताका अजेपा म्हणून वांजेलाचो अर्थ ताजे उपरांत आमी खंयची एक विचित्रां अद्भुतां आनी अजेपांक व्यत्यास सांगता कला अद्भूत हर एक अद्भूत अजाप न्हय अजाप म्हळ्यार वांजेला प्रमाणे अजाप न्हय अद्भुतां मुस्त जाणां करतात पूण अजाप म्हळ्यार देवा मनशां मदलो मनशां मदलो मनशां सृश्टी मदलो संबंद नवो जावचो हें म्हजी अभिप्राय ही वांजेला तावन आमी हांव शिकल्लो आमचो संवाद फादर जॉन फेर्नांडीस हांचे लागीं आसुल्लो फादर तुमी कटपाडी एस व्ही एस इस्कॉलांत शिकता आसतना म्हाका दिसता भोवशा क्रिस्तांवचे पयलो एस पी एल तुमी भोवशा तुमी खंय मनस्ताप आसुल्लो ते मनस्ताप आसले म्हणजे सांगात हाडचें काम सुरू केलें म्हळ्यार तुमच्या जिवितांत आतां पर्यंत तुमी सांगो बांदचें कामूच करून आयल्यात अनेक कुशींनी हें सांगो कॉस्ट लावचें मुणी सोडूनच गेले फायदो कोणाक जालो वय हें एक बरें सवाल हांवें म्हज्या जिणेंत म्हाका मेळिल्ले संदर्भ खाण घेवन विविधतेंत एकता हाडूंक म्हणजे वांटे फांटे जाल्ल्यांक सांगता हाडूंक प्रयत्न केला आनी म्हजे चडावत प्रयत्न फाटल्या 10-15 वर्सां धांवन विविध धर्मा मदे संवाद संपर्क आनी सहकार उपजोवंक हातूं हें कार्य जातानाच अनेक वटेन सभार जण हांचे मदें वांटे फांटे चडोवंक आनी आमचेच समाजांत आनी आमच्या सगळ्या देशांत ह्या सगळ्या संवसारांतच म्हणल्यार बरी धर्मधर्मा मदें आतां हें व्यत्यास चडोवनूच येता देखून ते संकेत तुटयतले आसतना सांगो बांदचें कामांक कितलोय अर्थ आसा हें म्हाकाय सवाल जावन उरलां पूण म्हजें आनीकी म्हाका एक होप म्हाका एक भरवसो आसा ह्या संवसारांत अशांती आसले कडेन शांती फुटतूट जाल्ले कडेन एकवट हाडूंक प्रयत्न चलायचो म्हणून तुमी जरनांतल्या वाटांनी समकारले मनीस पळय एक सांगा म्हाका फादर जॉन आमच्या ह्या जगांनी इंजिनियरींग कॉलेजो मेडिकल कॉलेजो चलोवचें सारकें आसूं म्हाका शिदा शिदा जवाब दिया म्हज्या चिंतपान हातूं सारकें ह्या चूक म्हणून ते सवाल हांव घालना हांव पयलीं चिंता तिंथांचें मीस हांव न्हय म्हणून म्हणजे जेजूच्या पाटलावदारांचें प्रत्येक जावन मणियारांचें खाम कितें मीस हांव कितें ताणें सारकें सांगलां ह्या संवसारांत दुर्बळांक बरी खबर प्रगट करूंक दणसतल्यांक सुटका दिवंक आमच्या समाजांत कुड्ड्यांक दिश्ट दिवंक आमच्या समाजांत आमच्या संवसारांत बंदीत आसल्यांक सुटका दिवंक आनी ह्या प्रमाणे देवाचे राज हाडूंक पूण दुर्बळ्यांक मेडिकल शिकप दुर्बळ्यांक इंजिनियरींग करचें हें काम आसा न्हय दुर्बळे इंजिनियरींग जावंक साध्य ना आमच्या समाजांत आज ताणें इंजिनियरींग सीट मेळाचें जाल्यारच खंय पुणी मदें शिकाचे जावयेत आमी तांकां कुमोक कर मुखार येता पूण दुर्बळे म्हळ्यार कोण ते सगळ्या समाजाचे क्रिस्तांव दुर्बळे मात्र न्हय पूण अनेक वाटेन आमी म्हळ्यार इगज मतेचे मणियारी हांव म्हणटा सगळे क्रिस्तांव न्हय हें क्रिस्तांव लायकाचें काम म्हणून म्हजी अभिप्राय क्रिस्तांव लायकाचें मात न्हय सगळें लायकाचें काम आतां
हांवें याजक जावन संगताचो दाकतेर जावंक जायना, हांवें याजक जावन संगताचो बिजनेसमॅन जावंक जायना, हांवें याजक जावन म्हजें पयलें आनी मुख्य काम देवाचे राजाचे परगटणी आनी तें सोडून आमी हें काम करता. हें काम करतना वडोवल एकल्यान कोण सांगल्या प्रमाणे हांगा व्यापारीकरण जालां, आमचें शिकापच व्यापारीकरण जालां. तातूंत तुवें एक कॅपिटेशन काण घेवन चलोवच्यो कॉलेजी तेतूंत कितलेय सांग, तातूंत चरोवण्यो चलताच. हांव कोणाक बोट दाखयना, पूण म्हजे अभिप्राया प्रमाणे हें ह्या जगाचें काम न्ही. ह्या जगांक हाज्यांनी वर्तें काम करूंक आसा. आमचे समाज खंय वता, खंयच्या वाटेन वता, आज पळयतना म्हाका भंय दिसता. हें आमी करना जाल्यार हें आमचें मिसांव, आमचें ध्येय आमी चुकयलां. हो एक भोव डिबेट करू, चर्चा, वागवाद असो विशय आसा भोवशे. म्हाका दिसता अनेक संदर्भात प्रत्येक विशयाचेर आमी सविस्तार उलयत कोणा. होय, हॅलो, हांगा एक कॉलर आसा. हॅलो हॅलो हॅलो, गुड इवनिंग. गुड इवनिंग, बँगलोरतान कॉल करताय तू? हांव ऑलविन बँगलोरतान. ऑलविन बँगलोरतान, सांग ऑलविन, सांग तुमचे सवाल. उलोवंक जाय आसलें. सांग सांग हॅलो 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 सांग उलयता. जॉन वय, नमस्कार. नमस्कार, बँगलोरतान ऑलविन. ऑलविन, तुम्ही आता म्हणे की तुम्ही तुमच्या मिसा वावरांत संकोबांचे काम करून चालल्यात, हेरां लोकां लागीं संपर्क करून वावरल्यात म्हण. आनी आमचो पापसय बी ह्या दिशेन मस्त वावर करते आसा ह्या दिसांनी संकोबांच्या दुसऱ्या. आनी आमच्या भोवरांतय आमी संकोबान हाडूंक जाय उरल्या धर्मा सांगता. आनी ह्या दिशेन फाटल्या दिसांनी घडलेले घडीत क्रिस्तांवांच्या ह्या मिसांचेर अडखळ हाडचे दिसतलें म्हणलें सवाल दसतलें. म्हणजे थोडे आमचे क्रिस्तांव मुखेली याजक हिंदूंच्या सेस्ताक वचून तांकां विश केल्ल्याक जायत्या क्रिस्तांव जावनूच एक तितले प्रोत्साहाची जाप मेळलेली ना, प्रतिक्रिया मेळलेली ना. त्या विशयान तुम्ही कितें म्हणटात घेवन ताचे सवाल तुमकां समजलें म्हण दिसता. वय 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 आमचे थोडे याजक हांगा संगनिकेतनांगी खंय वसोन म्हजे अभिप्राय आमी आमच्या लोकांक स्कांदल म्हणजे पाड देख दिनातले बरी आमी येरा धर्मांचे धर्मांक मान दिजे, म्हळ्यार येर धर्मी ते कशे पाळटात तशें. देखून हांव चडावत हांव सेमिनारिस्तांक मस्तपटी संगनिकेतनाक आपणून गेलां. आमी ते तांकां संगनिकेतनाच्या आर एस एस जणांक सेमिनरी भितर आपणान आयला. पूण आतां तुवें सांगचें कितें म्हळ्यार आमचो थोडो लोक आनीकी ते आदले चिंतपार आसा, तांकां आमी ते कशें मुखार हाडून तांकां समजयचें कितें म्हळ्यार देव आसा एकच आनी तोच देव. तो जर तर तुवें सतान आनी नितीन ताची सेवा केल्यार प्रार्थना करचें ना म्हणून विंगड जावयेत, तो दे आमी करचें सारकें. फादर, तुमी सेमिनरींत शिकताना तुमकां एक फॉर्मेशन म्हणून आसता, तुमचे चिंतप ते मळटात आनी ताका एक आकार दितात. हें फॉर्मेशन आमच्या स्थळीय कॉन्टेक्स्टाचेर म्हणल्यार भारतीय कॉन्टेक्स्टाचेर कितलें उपकाराचें जाता? हांवें म्हज्या बुकान बरयलां, हांव शिकोवंक सुरू करतना हें सादारण 60 वर्सां आदीं केदळा 1950 आनी 3 इसवेंत त्या दळा आमकां सादारण अर्दे पाश्चात्य करताले. पूण हें बदललां आनी हांव पुना गेल्या उपरांत मागीर फाटल्या वर्सांनी दुसरी वातिकान महासभा जाल्या उपरांत हें बदललां. आनी हांव शिकयतना हांव फाटल्या 1990 आनी 4 इसवेंत हांव 2000 इसवी म्हणसर 2001 इसवी म्हणसर शिकयतलो. त्या वेळार आमी भारतीकरण आनी आमचो लोक आमचे बरी जायचे, आमचे याजकी तांकां आमची संस्कृती मेळाचे म्हणून मस्त प्रयत्न करून. तुमच्या याजकपणाच्या फॉर्मेशनांत तुमकां जायत्यो गजाली शिकयतात. कुलेरां आनी जेवचें कशें, कांटे कुलेरां कशीं धरचीं, टेबल मॅनरिजम शिकयतात. तुमकां ग्रीक शिकयतात आनी लॅटीन शिकयतात, इंग्लीश शिकयतात. पूण अनेका वटेन तुमकां संस्कृत शिकयनात, कन्नडा शिकयनात, कोंकणी शिकयनात. तुमकां ग्रेगोरियन म्युजीक शिकयतात, वेस्टर्न म्युजीक शिकयतात, पूण इंडियन क्लासिकल म्युजीक शिकयनात.
पोर्तुगेजांनी आमचेर क्रिस्तांवपण हाडचे खातीर आमकां बिफाचें मास दिलें, दुकराचें मास दिलें. आज आमचो केंद्र सरकार भारतीकरणाच्या दिशेन इस्कोलांनी योगा कायम करता जाल्यार आनी संस्कृत कड्डाय करता जाल्यार कितें सुख आसा? ना, योगा आमी कुडीक, मोतीक आनी अत्म्यांक करचो एक अभ्यास. तो अभ्यासांत ताका तो धर्म वो धर्म म्हणून ना. योगा कड्डाय या कड्डाय करयेत या ना म्हणले गजाल दुसरी, पूण योगा सांगाता एक एक प्रत्येक धर्म कड्डाय केले ते सारके न्ही. तशेंच संस्कृत एक भास, संस्कृत भारतीय भाशे शिकयचे जाल्यार जी मूळ भास, कशें युरोपियाचे युरोपियन भासो शिकयचे जाल्यार आमी शिकलां ग्रीक आनी लातीन. त्यो भाशो शिकल्यार युरोपाच्यो भाशो शिकोवंक सुलभ जाता, ताचे व्याकरण बरो थंयतावन येता. देखून संस्कृत शिकोवच्यान कांय वायट ना, पूण हेर भासो शिकोवन नजो. संस्कृत देवाची भास आनी हेर भासो आनी कोणाच्यो म्हणून त्यो फाटीन दवरूं नजो, ही म्हजी अभिप्राय. तुमी ह्या जगाच्या युनियन असो पयलो अध्यक्ष तुमी, हे युनियन म्हणजे गरज कितें उदेली तुमकां? पाद्रींचे युनियन कॅथलीक प्रिस्ट असोसिएशन ऑफ इंडिया, कॅथोलीक ह्या जगांचे भारताचे एक समिती संमेलन म्हणून आम्ही आरंभ केलं. हाचो उद्देश इतलोच, आम्ही ह्या जगांनी मुख्य जावन आमच्या देशीच्या ह्या जगांनी तुमच्या वावरांत एकामेकांक सहकार दिजे म्हणून. व सहकार स्थळी म्हटर जायचे म्हणजे आमच्या देशीजींत हे काम आम्ही आदी केला. ते मागीर एक आमी कर्नाटका हंतार केलें, मागीर सगळ्या भारताच्या हंतार केलें. हाचो गरज आमी सांगता येवचो. सगळ्या भारताच्या भिस्पांची एक मंडळी आसा, ती मुस्तवसन जावन आसा. सगळ्या भारताच्या धार्मीक ह्या जागाची म्हळ्यार जेजुवितांची धार्मीक ह्या जागा आसा, तांची मंडळी आसा. धार्मीक भयणीची धार्मीक सिस्टरांची मंडळी आसा, पूण देशीची ह्या जगांची मंडळी नातल्ली. ती आमी 1987 सुरू केली. तुमी जिप्पू वर्कशॉपाच्या कामेल्यांक संगत दिवच्या खातीर या तांकां नैतीक बळ दिवच्या खातीर देशीच्या विरोध इरमुजीच्या भायर भिस्पाच्या घरा भायर धरणाक बसले मनीस, तेदार कोणेंगी तुमकां विचारलें खंय फादर तुमी भितरले या भायले म्हणून. हांव निजायकी तुमचे कडेन विचारता फादर जॉन, तुमी कोण निजायकी कोण? तुमी भितर आसून भायले या सगळेच भायले? ते सवाल अशें आशिल्लें, हांव आनी म्हजे सांगाता आनी एक जाण याद जाग आशिल्ले, ते कामेल्यान सांगाता एका कुशीन बसिल्ले हांव. आनी एका कुशीन बिसायबाच्या घरांत हांव न्हू थोडे याद जाग आशिल्ले, थोडे लायकी आशिल्ले क्रिस्तांव लायक, ते मिटिंगाक म्हूण आयिल्ले. आमचे मदें एक तराचो संवाद म्हणल्यार बरी चलतालो. तेदळा त्या वेळाचो एकलो मानेस्त मनीस, हांव नांव सांगना, नांव एवढंच ना म्हाका, येवन म्हाका म्हणालो तुमी खंयच्या पक्षेक आसात फादर म्हणून. तुमी खंयच्या पक्षेक आसात? तुमी कामेल्याच्या पक्षेक आसात की मॅनेजमेंटाच्या पक्षेक आसात? तुमी ल्हानाच्या पक्षेक आसात की वडांच्या पक्षेक आसात की म्हणलं. तेदळा म्हाका उडास आयलो, हांव ल्हानाच्या पक्षेक ऑप्शन फॉर द पुअर. ओके ओके, तुमची जाप शिदा शिदा तुम्ही सांगली, तुम्ही लानाच्या पक्षेक दंडसतेल्यांच्या पक्षेक आसात म्हणून तुम्ही सांगले. 1976 इंडियन एमर्जन्सी आसलो काळ आणि इगर्ज मातेन बगे वरस शांती संदनाचे वरस रुजाय कथेद्रालान जानेवारीच्या 4 तारखेर बिसायब उक्त्या मैदानार मीस भेटयतलो. आणि त्यादळा YCWAच्या सान्यांनी मी सरदारा वयलें बॅनरां वांटलीं, हें लिफलेट्सां वांटलीं, हांव हें आसलो आल्तार भुरगो थंय मुखार आसुल्लो. हें तांणी केल्लें सारकें आसूंक, तुमी हातूंत मेतेर नातल्यात वय, पूण तुमी सुरू जावन अखेर पर्यंत YCWAक सांगात दिल्ले मनीस, हें तांणी केल्लें सारकें आसूं. मीस ह्या वेळार मीस म्हळ्यार एक धार्मीक कार्य, धार्मीक कार्य आड येयल्लें तें सारकें न्हय म्हणून म्हाका भोगता. म्हजे एक चिंता केदाळाय आशिल्लें, हे खंयचे घडीत घडटना हाजें मूळ खंय आसा म्हणून विचारचें. एकलो जर तर आज दुर्बळ जालो जाल्यार ताका हांवें इल्लेशे पयशे दिल्ले कुडले ताचे दुर्बळकाय, ताचें मूळ कितें म्हणून. हांगासर जर तर एका
आस्पत्रेचे ते ते आस्पत्रेचे कामगार चढाव होते कंक्रांडे आस्पत्रेचे कामगार आज ही वाट करतात जाल्यार तांकां दुसरी वाट ना जाल्यार कित्याक घडलें म्हणून ना आमी कोणें विचारूं ना तांकां धरले मारले जेलांत गेले तितलें मात्र न्ही म्हजें चिंताप या हांव ही जावंक पुरो तांच्या फाटल्यान आसलो की तेंगी म्हणून एक सवाल उप जालें हे सवालाक जाप कोणें दिवं ना परगट कांय जाप दिवं ना म्हाका हॉस्पिटल धाडलो आमच्या कडेन जायतीं सवालां आसात वेळ ना आमच्या कडेन तुमी काल मार्क्साच्या संवसार बदलूंच्या तत्वा कुशीं वंदारले मनीस म्हाका सांगा तुमी तुमी सगळो संवसार न्हय तरी तुमच्या बोवारीचो संवसार कांय तरी तुमी बदलिला काल मार्क्साची तत्वां या कोणाची कोणाची एक तत्वशास्त्रीची तत्वां जर तर जेजू क्रिस्ताच्या तत्वांक सांग स्थळ पडटा जाल्यार हांव कोणाची तत्वां हें काण घेता काल मार्क्साचें हें तुवें उल्लेख करचें तत्व जावन आसा फिलॉसॉफर्स हॅव इंटरप्रेटेड द वर्ल्ड इट इज मोर इम्पॉर्टंट टू चेंज द वर्ल्ड म्हणटा वय हांवें कोणाक बदलिलां संवसार बदलूंचें म्हजें काम न्हय म्हूण चिंता हांव पूण संवसार तोच बदला जाय संवसार म्हळ्यार मनीस मनशांक आनी एका मनशान बदलूंक जायना मनशांच बदला जाय पूण बदलूंच्या कामांत आमी कॅटलिस्ट म्हणटा आमी आमचे पात्र काणी आसा ह्या अर्थान हांवें मस्त बदलावण हाडला ह्या ह्या आमच्या देशांतल्यान जावं दे आमच्या समाजांत जावं दे एक उदाहरण हांव म्हटव्यान सांगूंक सांगता हॉस्पेट तुमी विचारल्यार आज ते कितें बदलावण जाल्या कशी जाल्या ती बदलावण म्हणटा एक निमाणें सवाल तुमकां तुमी जल्मताना तुमी वंशची आशा ना म्हणून होय तुमच्या कोशे साकळीच्या घोवान तुमकां घरांतच तुर्तासो भोंवतीच न्हिल्लो पूण तुमी आज ह्या जरनांतल्या वाटेर चमकून 80 वर्सांच्या उमरार पावल्यात आतां फाटी पळयताना तुमकां तुमच्या जिबीत समाधानाचें भोगता वय म्हणटा हांव समाधान या ना समाधान म्हणलें सवाल न्ही म्हज्या जिवितांत हांवें कितें केलां म्हणून हांवें फाटल्या 3-4 वर्सांनी आटो कर्न इल्लें संशोधन कर्न वो एक बूक बरयला त्या बुकांत एक प्रस्तावन आनी एक समाप्त आसा आनी 10 अध्याय आसात त्यो वाचतना आनी म्हाकाय त्यो बरयतना बरयल्या उपरांत भोगलें हांवें कश्टांनी तर या मदें मदें चुकोवन तरी एका नव्या दिशेन वचूंक प्रयत्न केला आनी प्रयत्नांत म्हाका सबार मापांनी यशस्वी मेळ्ळ्या म्हाका मेळ्ळ्या म्हूण सांगना हांव यशस्वी जालां तें म्हाका समाधान देव बरें करूं फादर जॉन तुमी आमच्या स्टुडियोक येवन म्हज्या सवालांक आनी विक्षकाच्या सवालांक जापी दिल्ल्या खातीर आनी जायतीं सवाल आमच्या विक्षकाक आसतलीं थंय तुमच्या स्क्रिनाचेर फादर जॉनाच्या पुस्तकाची तस्वीर तुमी पळयतात आनी थंयसर फादर जॉनाचे नंबर आसा त्या नंबराक तुमी कॉल करयात आनी त्या पुस्तकाची प्रती तुमकां जाय जाल्यार ताचे लागीं विचार येत आमच्या विक्षक लागीं आमी सांगता की येवनच्या ब्रेस्तार दिसा काल आज आनी फाल्यां कार्यावळींत हेमाचार्या लँडसी डिकोना जो ऑल इंडिया कॅथलीक युनियनचो अध्यक्ष जावन आयल्या वार विंचून आयला ताचे लागीं क्रिस्तांवां मदें एकवट कित्याक गरजेचो ह्या विशयाचेर संवाद सरयतलो तुवळ पासून तुमी राखून रावचें तुमची भलायकी सांबाळची संतोशान रावचें देव बरी रात दिवं काल आज आणि फाल्यां.